Like, subscribe, and get notified. आम्ही डायरेक्टर ऑफ जनरल ऑफ पुलिसाक आम्ही तक्रार दिल्ली. आम्ही तातूंत डिमांड केल्लो की हातून हाय लेवल लोक आसा, हातून मंत्री, मुख्यमंत्री, बाकीचे इतर BJP पक्षाचे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. सो हातून फेर इन्क्वायरी जावची जाल्यार आमी डिमांड केल्लो की तातूंत एक स्पेशल SIT फॉर्म जावपाक जाय, ताज्या मार्फत तें इन्क्वायरी जावपाक जाय. ताजेर आजून कांय ना. आमी सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की एक स्पेशल बेंच हायकोर्टाच्या जजा अंडर कर, ताजेरूय आज मुख्यमंत्री काय उलयना. सो हाच्या वयल्यान पिक्चर क्लियर जाता की गेल्ली 12 वर्सां हें सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयच्या युवकां कडेन, जिवना कडेन खेळटा आनी हे पयशे घेवन जॉब विकता. आमी ह्या सरकाराक, गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक ह्या आठवड्या मेरेन, सोमार मेरेन जर तर हें सरकार, जर तर आमी जो डिमांड केल्लो की हाजी इन्क्वायरी अंडर एक स्पेशल कमिटी हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज जर तर जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष दारादारान, घराघरांनी, वाड्या वाड्यांनी हें आंदोलन लोकां मेरेन व्हरतले. जॉब स्कॅम गाजता सारकें, दिसान दीस एकटो एकटो जाळ्यान सापडत आसा. म्हटल्यार हें बरें व्हडलें प्रकरण आहा सारकें. कितलेशे कोटींचें प्रकरण आसतलें हें कितें. आनी हें धरता धरता म्हाका दिसता पुलिसांक नाके नखे येवपाचें आसा. आतां हे पार्टीचे जे प्रवक्ते कोण आहात न्हू, ते डेली येतात आनी प्रेस कॉन्फरन्स दितात, डेली येतात आनी बायटी दितात. अरे बाबा, आयज ते तुमी सगळे जे ऑपोजिशनान आसात न्हू, तुमी आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जर ह्या सरकारान हे जॉब स्कॅम जर जाल्लेले आसात कितें जाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून स्टेटमेंट करपाची गरज आसा. आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा, आंदोलन करपाची गरज आसा. कित्याक आयज हेंच्यांनी आमचे जॉब चोरले, जॉब शॉर्टेज करून जॉब चोरले म्हणूंक शकता आमी. आनी लोकां कडल्यान तेच जॉबां खातीर पयशे घेतले. अरे लोक आयज रिणां काडून, भांगरां बँकेन दवरून, लोनां काडून, आपले प्रॉपर्टीज बँकेन दवरून, अशें करून पयशे अरेंज करून हे पयशे दिल्लेले आसात मरे. आनी आयज लोक सारको अक्षरशः भिकेक पावलेलो आसा लोक. ह्या टायमाचेर तुमी ऑपोजिशन पार्टी फक्त स्टेटमेंटां करतले रे प्रेसाक येवन, फक्त स्टेटमेंटां. तुमच्या स्टेटमेंटांनी कितें जावपाचें आहा रे? तुमच्या स्टेटमेंटान दुसरे दिसा मागीर ती रुलींग पार्टी आहा ती येता आनी स्टेटमेंट करता. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमचे कडेन कापास्ताद आहा न्हू जाल्यार रस्त्यार देंवन आंदोलन करपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून. तुमचे ते बेश्टे पोकळ भाशणां आनी ती स्टेटमेंटां आमकां नाका, ती आयकोंक आमी बसोंक ना. कारण लोकांक पिश्यान काडूं नाका. जर तुमी आंदोलन करूंक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी वग्गी बसल्या बरें. जे चल्लां तें चलो न्ही. अरे म्हाका एक सांग, आरोप प्रत्यारोप करून फायदो कितें आहा? तुमचे कडेन जर तुमचे कडेन कितले 7 काय 8 कितें आमदार आसात मरे, देवा मरे सकयल. आनी तुमी जे निर्लज्ज कशे 8 जाण गेल्लेले आसात न्हू, की तुमकांय लज ती की आयज हे जेन्ना जॉब स्कॅम भायर सरले आनी इतले सगळे जाता म्हणून कळ्ळें, तुमी भायर सरपाक जाय आसलेले मरे गोंयकारांच्या हितान. कितें रे, तुमी सारकेच गोंयकारांक फोंडान घातले. तुमी जे 8 जाण जे गेले तेवटेन तांकां सपोर्ट करपाक, ते हेका सपोर्ट, हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले तुमी. हे जॉब स्कॅमांक सपोर्ट करपाक गेल्ले हे गोंयच्या जनतेन तांकां विचारपाक जाय. आनी हे जे कोण आतां उरल्यात न्हू, तुमी आंदोलन करपाक भायर सरपाक जाय. जाल्यारूच हे जॉब स्कॅम सारके एक्सपोज जातले आनी सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी सरकारान बदल हाडपाची गरज आसा. Watch on Herald TV.